बंधुआनो पुरबायच्या भुरग्यांनो सगळ्यांक तुमकां ते बरो दीस दिवं. पवित्र आत्म्याक आमचे मोदी येवकार दिवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या समोर क्रिस्ताची कृपा बापा समोर आनी पवित्र आत्म्याची शांतने एकवट तुमचे सवय आसूं. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयज साद्या काळाचो 11वो आयतार आनी आयच्या सेवा धर्माचो विशय म्हजे सोवे रिगून रावात, मोडण्याच्या वावराक वावराडी जायात. आयज जायतीं भावां भयणी आपल्या जिवितांत दोगदवतात, खोश्टवतात, पिडेंत आसात आनी गोवली नासलोल्या पोरी बाबडी कोशी जाली आसात. तांकां मोग जाय, शांती जाय, आदार जाय आनी पेकोवणी जाय. असल्या भावा भयण्याची जिवितांत बरेपण हाडूंक देव आमकां जण एकल्यांक आपयता आनी पाटयता. ह्या देवाच्या वावराक आमी कान मारूंक आनी जेजूक रिगून रावून मोडणेच्या वावराक वावराडी जावंक ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानान कृपा मागुया. आनी मिसाचे बेत देवाक मानता असले जावचे खातीर देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगान जिवंक आमी सुकल्या. हें ओळखून घेवन देवाचें आनी एकामेकाचें बोगसणें आमी आतां मागुया. सोम्या जेजू, दोन दिसा तुका रिगून रावन तुजे मिसां फुडें व्हरूंक तूं आमकां आपयताय. पूण जायते पावटी आमी दुसऱ्या मनशांक आनी वस्तूंक रिगून रावल्या. आमकां बोगोस. सोम्या काकलूतकोर. सोमिया काकुतकोर. क्रिस्ता जेजू, सर्वेस्पराचो मोळो व्हड आनी ह्या मोळ्यांत वावराड्यांची गरज. वावराडी कशी तुज्या मोळ्यांत वावरूंक आमी फाटीं सरल्या. आमकां बोगोस. क्रिस्ता काकलूतकोर. क्रिस्ता काकुतकोर. सोम्या जेजू, तुजे भाशेन वेगवेगळे तरेन दुसऱ्यांच्या जिवितांत आमी बरेपण आनी खुशालकाय हाडूंक जाताली. पूण दुसऱ्यांची आमी बेपर्वा केल्या. तांचेर आमी फॉर्मोण मारलां. तांकां आमी दुखयल्यात आनी कोश्टावल्यात. आमकां बोगोस. सोम्या काकलूतकोर. सोमिया काकुतकोर. सोड पळयता देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. Amen.
आयज आमचे मदलीं जायतीं बाबा आपलो वाडदीस लग्नाचे वार्षिक करस पाळटात. आयज तान दोतोन सुरू करता ह्या दोतोनीच्या भुरग्यांचेर कॅतेकिस्तांचेर चिखलीचे दर एका ल्हान बाळाचेर भुरग्याचेर तोंडाटाचेर पिडेस्तांचेर शापाय शामाचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. ह्या गांवांतलीं गांवां भायर आहात वावरा खातीर परदेसांत घालपाक विरोवपाक बोटीर आहात तांचो गुडास करून तांचे खातीर मागुया. जे घरा भुरगे बाळ नासतना आहात, ज्या घरांनी बेबदी गाया, ज्या घरांत रीण आहा, काजायतन प्रश्न आसा, वावद येस ना, नवें घर बांदतात, गेलो सकाळ जाल्यात ह्या सकाळ जावचे आहात. ह्या गांवचे एक गोरब्याचे देवाचो आशिर्वाद ह्या मिसाचे भेटेंत मागुया. ह्या गांवांत चिखलेच्या जायती आपोवणी पाद्रीपणाक माद्रीपणाक मोटवाची जिविताक आपोवणी फावो जावंक मागुया. ह्या वर्सा आमच्या शेता बाटांत पीक जावंक फावो तो पावस आमकां पडोवंक देवा लागीं मागुया. दोरयांत जायती पीक जावंक मागुया. ह्या गांवची मरून गेल्ल्यांक देवाचे रास फावो जावंक जिव्यांक बरी भलायकी मागुया. इगोर्च्या संस्थांचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. जायत्यांनी आपली पास मागूंक लायला तांचे खातीर आनी आमचे गोडसो भाग्योंत फ्रांसिसावेर आमचो आस्कार एक फुडें घालून बाबार्थान कितें जाय त्या वेळार मागुया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवा, तुजेर विस्वास दवरतल्यांचें तूं बोळ. आमी इतली ओस्कोत की तुजे विणे आमच्यान कांयच करूंक जायना. तुज्यो आज्ञा पाळून चिंतनांनी तशेंच करण्यांनी आमी तुका मानोंक सदांचचे कृपेचो आदार आमकां दी म्हूण आमी मागता. आमच्या समयाच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरोदेवचे सवय पवित्र आत्मेच्या एकवटान जी येता राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. सुटकेच्या पुस्तका वेलें वाचप. इस्रायल पोरजा रिफिदिनांतली भायर सरली आनीक सैनायाच्या ओरानांत पावतोच थंय तिणें पेणे केलें. पर्वताक फुडो करून इस्रायलान पेणे केलें. तेन्ना मोइजेस वयर देवाशी गेलो आनीक सर्वेस्परान ताका दोंगरार थावन आपोवन म्हणलें, जाकोबाच्या घरांक अशें सांग, इस्रायलाच्या भुरग्यांक अशें पुरगट कर, इजिप्तकारांक हांवें कितें केलें, कशे भाशेन घोणीच्या पाकोट्यांचेर हांवें तुमकां वेली आनीक म्हज्याशी हाडलीं तें तुमी पळयलां. आतां तुमी जाणा जायात की म्हजो ताळो आयकतात आनी म्हजो करार सांबाळटात जाल्यार सगळ्या पोरजां मदें तुमी म्हजी काशा पोरजां जातली, कारण सगळी पृथ्वी म्हजी. तुमी म्हाका याज्ञिकाचे राज आनी पवित्र राष्ट्र जातल्यात. सर्वेस्पराचें उतर. आमचो जबाब जावन दी. आमी ताची पोरजां ताच्या हिंड्यांतल्यो शेळयो. परतून म्हणुया, आमी ताची पोरजां ताच्या हिंड्यांतल्यो शेळयो. सर्वेस्पराची सेवा करात, आनंदान ताची भक्ती करात, सोद गितां गावून भितर सरात, संतोशान येयात देवा मुखार. जबाब, आमी ताची पोरजां ताच्या हिंड्यांतल्यो शेळयो. सर्वेस्पोर आमचो एकलोच रचणार, तो आमचो बापूय तो सांबाळणार. विश्वासान या ताच्या मुखार, आमा सोमेस्तांक तो घेवूंक रावता. जबाब, आमी ताची पोरजां ताच्या हिंडांतल्यो शेळयो. तो गवळी आनीक आमी ताच्यो शेळयो. मैपासान चोरून सांबाळलेल्यो. ताच्या मुखार या, तो आमचो देव, आमी ताचो लोक, ताची पोरजां. जबाब, आमी ताची पोरजां ताच्या हिंड्यांतल्यो शेळयो. ताचे दारवंटे काडून येयात,
ताच्या मंदिरांत भितर सरात. देवाक दिन वासूंक एकठांय जायात. सगळीं बराबर गायोन नमान करुया. जबाब: आमी ताची परजा, ताच्या हिंड्यांतल्यो शेळयो. आमचो सर्वेस्पोर कितलो बरो, ताचो मायेमोग सासणाक उरतो. ताच्या उतराचेर विस्वास आमचो, पिणगेचे पिणगेंत तो विस्वासी. जबाब: आमी ताच्यो परजा, ताच्या हिंड्यांतल्यो शेळयो. मागीर पावलून रोमकारांक बरोवलेले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, कितेंच करूंक आमकां सोकत नासली तेन्ना क्रिस्तान ताचो नेमलोलो काळ पावतोच खोट्यां पासत आपलो जीव दिलो. एका बऱ्या मनशा पासत कोणूय एका वेळार मरूंक फुडें सरलो जाल्यारूय खरेंच म्हणल्यार प्रमाणीक मनशा पासत लेगून जीव दिवंक कठीण. पूण आमी पातकी आसल्यांव तेन्ना लेगून क्रिस्त आमचे पासत मेलो आनी अशें देवान आपूण आमचो मोग करता म्हूण दाखयलें. ताच्या रोगताक लागून आतां आमी प्रमाणीक जाल्यांव म्हणटच अदिकूच तो आमकां देवाच्या क्रोधांतली निवारतलो. आमी दुस्मान आसल्यांव तेन्ना आपल्या पुताच्या मरणा उद्देशी देवान आमकां लागीं काडल्यांत म्हणटच आतां आमकां लागीं काडल्या उपरांत ताच्या जिविता उद्देशी अदिकूच तो आमकां सोडवण दितलो. तितलेंच न्हय, आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमकां आतां लागीं काडल्यान देखून ताचे उद्देशी देवा सवें आमी संतोश बरीत आसांव. सर्वेस्पराचें उतर. उडगार. काळ बोल्लो आनी देवाचें राज लागीं पावलां. जिवीत बदलात आनी शिव वर्तमान मानून घेयात. सर्विस्पो तुमचे सवय आसूं. मातेवा पोरमणी शुभ वर्तमान. जेजू पोरशेक पळोवन सुरसुरतालो, कित्याक ती दोगदोगताली आनी गोंय नासतल्या मेंढऱ्या भाशेन बाबडी कशी जाल्ली. तेन्ना आपल्या शिसांक ताणें म्हणलें, पीक तर खूब पूण वावडी थोडे, देखून पिकाच्या दुनिया लागीं आपले लुवणी मोवणीक वावडी धाड म्हूण मागात. आपल्या 12 शिसांक आपूण हाडून चिरून तांकां मेड्या आत्म्याचेर अधिकार दिलो आनी मेड्या आत्मेक काडूंक आनी सगळ्या जिन्सांचो पिडा रोग बरो करूंक तांकां पदवी दिली. 12 धर्मतांचीं नांवां ही. पयलो पेद्रू म्हणटा तो सिमांव आनी ताचो भाव आंद्रे, झेबेदेवाचो पूत जाकोब आनी ताचो भाव जुआंव, फिलीप आनी बार्तोलोम्यो, तोमास आनी 2 वस्तादार मातयो, आल्फेवाचो पूत जाकोब आनी ताद्यो, उर्बेवन सिमांव आनी ताचो कात घेतलो तो जुदास इस्कारियोत. ह्या 12 जाणांक जेजून असो उपदेश दिवन धाडले, ओन बाबार्थ्यांच्या गांवांनी वचूं नाकात आनी सामारेकाराच्या नोकरांनी भितर सरूं नाकात. पूण अदीक करून इस्रायलाच्या कोर्ण्याच्या सांडलोल्या मेंढऱ्यां सरशीं वचात आनी वचून सर्गींचे रास लागीं पावलां अशें पोरगोट करात. वायटाकारांक बरीं करात, मेल्ल्यांक चिवण करात, कोळकारांक नितळ करात, देंवसार काडात. तुमी फुकट घेतलां, फुंक्या दियात. सोम्याचें शुभ वर्तमान.
प्रितीच्या भाव भयणो आनी अपुर्बाच्या भुरग्यांनो, इन एवरी वोकेशन देर आर 3 C's. खंयच्याय आपोवण्यांत 3 C आसा. पाद्रीपणाच्या जिविताक, कासारी जिविताक, खंयच्याय जिविताक पयली C कॉल. देव आमकां जोण एकल्याक नांवान आपयता. आयसाया चॅप्टर 49 वर्स 15. आय हॅव कॉल्ड यू बाय युअर नेम. आमकां जोण एकल्याक देव काशा वळखता आनी जोण एकल्याक देव उलो करता आनी हो उलो आमी आयकूंक जाय. आनी दर एक आपोवण्यांतल्यान देव आमचे कडल्यान कितें रावता? द सेकंड C, कमिटमेंट. म्हज्या याज्ञिक जिवितांत देव कमिटमेंट कसो रावता? तुज्या काजारी जिवितांत देव कमिटमेंट कसो रावता? विस्वाशीपण. जोण एकल्याच्या ह्या आपोवण्यांत जितली आमी कमिटेड जाता त्या पासत सॅक्रिफीस आहा थंय, त्यागीक मौन आहा. आनी सॅक्रिफीस आहा थंय देवाचें राज बांदून येता. आनी निमाणी C आमच्या आपोवण्यांत वी आर कमिशन्ड. देव आमकां एक मिसांव दिता. आनी ह्यो 3 C मनान धरून आज देवाच्या उतराचेर आमी नियाळ करुया. द फर्स्ट C, कोण भाशेन सुटकेच्या पुस्तकान देव इस्रायल पोटचेक आपयता. आपल्या मोगाचें भांडार कशें हे पोरसां देव काशा आपली पोरसां कशीं तांकां चलयता. बासऱ्या देशांत पोरसां वचपाचे वाटेर आसा. सर्वेस्व देव मोजेसा लागीं सिनाय दोंगरार आपलो संदेश दिता आनी पोरचेक मोसेस प्रवादी फुडारी हो संदेश पोरचेक दिता. म्हणटकूच देवान इस्रायल पोरचेक आपयली आनी मोसेसाच्या फुडारीपणा काल हे पोरचेक ओरड्यान चलयली. आतां सर्वेस्व देव हे पोरचे लागीं कसलो कमिटमेंट मागता? कोरार केल्लो, कावनंट केल्लो. जेन्ना बाबा देव आमचे लागीं कोरार करता आनी तेन्ना देव आमचे कडल्यान ह्या कोराराक विस्वासी रावंक मागता. आनी आयच्या पयल्या वाचपांत देव इस्रायल पोरचेक ह्या कोरारा सुकडास करता. हांव तुजो देव, तुवें म्हजी पोरसां. काजार जाल्लीं भाव भयण हांगासर आसात. तुमच्याय जिवितांत तुमी कोरार केलात. आयज विचारात तुमकांच, ह्या कोराराक तुमी विस्वासी आहात? आनी निमाणी आमच्या जिवितांत देव रावता तो म्हणल्यार आमचो कमिटमेंट. भावण आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता जेसू म्हणटा, पीक तर खूब वावडीत थोडे देखून पिकाच्या दोनूय लागीं आपले लोणी मोवणीक वावरे धाड म्हूण मागात. देवाचें राज परगटूंक मार्कूचें शुभ वर्तमान पयलो अभिस्वर 14वी-15वी ओळ. काळ बोल्लो देवाचें राज लागीं पावला, जिवीत पोतलात. हो संदेश जेजून परगट केलो आनी जेन्ना हो संदेश जेजून परगट केलो जेजू पळयता ह्यो शेळयो गोंय नासतना आसात. एसेकेल प्रवाचें पुस्तक 30 आनी 4 अभिस्वर हांगासर एसेकेल प्रवादी बऱ्या आनी वायटा मदें फुडारी आसात, गोंड आसात तांचेर अंतर करता. कोण भाशेन बरे फुडारी आसात ते एसेकेल चॅप्टर 34 वर्स 16 सांगतात. ते शेळ्यांक सांबाळटात, ते शेळ्यांक राखतात, जे दुखोवलेले आसात तांचे गाय बांदतात. आनी एसेकेल प्रवादी जे गोवल्याची खबर करता आदल्या कोरांत ती आतां जेस म्हणटा ह्या लोकांचे म्हाका चुचरे दिसतात, गोळ नासल्या बरी ती आसात. आनी कोणाक जेसू गोड दिसांक आपयतात आपल्या शेळ्यांची सेवा करूंक. देवाचें आपोवणें जेजून स्विकारलें. आतां देवाच्या राज्या पासत जेजू मनशांक विसरून काडटात. भुरग्यांनो हांगासर तुमी आहात, सो कोणा लागीं विचारलें कितले पाद्री जातले, कितली माद्री जातली, भोव थोड्यांचे हात येतले वयर. कित्याक आयज जो हे देव आपोवण्या आयता नो करो सेप्टेंबराच्या म्हयन्यांत वी आर गोइंग टू सेलेब्रेट द वोकेशन संडे. पूण आयज केरीत आपोवण्याचेर लक्ष घालूंक देव आमकां आपयता. आतां हांगासर 12 नांवां तुमी आयकल्यांत. देवाच्या राज्या पासत 12 जाणांक जेजू विसरून काडटा. आनी विसरून काडटना हातून 2 जाण आहात, जुदास इस्कारियोत आहा आनी पेद्रू आहा. तांकांय जेजून कित्याक आपयले आपल्या ह्या 12 दोणटां मदें? कित्याक
जीव जाण आसलो. बाबा देव जेन्ना आमकां आपयता तेन्ना आमकां देव आमचें इम्परफेक्शन आसा तें देव आपल्या जिवितांत संपूर्ण करूंक वावुरता. आमी जाणा जुदास इस्कारियोत ताजी सगळ्यात नदर आसली पयशांचेर, 30 नाण्यांचेर. जेचे नदर धरूंक तो विसरलो तो हांवें आयज आवय बापूय तुमी आसात हांगासर, तुमची नदर कित्याचेर आहा घोडये आयज? गिरेस्तकायेचेर. घोडये आयज भुरग्याचें जें आपोवणें तुमकां मेळलां लग्नी जिवितांत, जोडीचें जायते फावटी आमी ह्या आमचें फकत लक्ष आसा गिरेस्तकायेचेर, कितलें आमी एकठांवचें. बाबार्थाचे वाटेन आयज भुरग्यांक आमचें लक्ष घालता काय? जास्त खरें थंय नदर कित्याचेर आसली? फकत गिरेस्तकाय 30 नाण्यांचेर आसली. आनी 30 नाण्यांक लागून जे पयशांक तो बुडलोलो त्याच पयशांनी ताचो घात घेतलो. देवावरीत आयज बाबा देवाचें उतर आमकां सांगता कितें? आमची नदर जेवचेर आसूं दी. पेद्रूक पळयात बाबा कितलो हुस्कोत तो. जेन्ना पेद्रू जेजू म्हणटा मातेव्या शुभ वर्तमानांत 16 वडीन पेद्रू तूं कळप आनी ह्या कळपाचेर आमी सोबा बांदतलो. देवावरीत बाबा पेद्रू कळप, पूण हें कळप कितें आसलें? हुस्कोत आसलें. आनी त्या खातीर ह्या असोकतायेंतल्यान जेजू आयज आमकां उलो मारता आनी म्हणटा कितें सांगता आमकां? आमच्या असोकतायेंतल्यान देव वावरूंक सोदता. देवावरीत आयज ह्या 11व्या आयताराक 3 वस्तूंचेर आमी लक्ष घालुया. देवान म्हाका आपयल्यांत पाद्री कसो, देवान तुमकांय कासारी जिवितांत आपयल्यांत. आयज दोतोनीचीं भुरगीं आहात, कॅतिकिस्ट हांगासर आहात, जावं इगोर्जच्या संस्थांनी मिसळ जाल्लीं भाव भयण आहात, तुमकांय चिंतून आपयल्यांत. देवाच्या वावरा पासत, देवाच्या राजा पासत कितलो कमिटमेंट आमचो आसा हाचेर चवकशी करुया. आनी निमाणें आहा तें भाग आमच्या नियाळाचो मिसांव. God has given us a mission to be fulfilled. God has entrusted each one of us with a different mission, and that is mission of Christ. आमकां देवान मिसांव दिलां, तें मिसांव देवाचेंच तें with different capacities. देव आमकां कॅरिझम दिता, पवित्र आत्म्याची देणी दिता, फळां दिता देवाच्या राजा पासत. आनी देव हाचे कडल्यान आमचे कडल्यान देव देवाचें रास बांदूंक आशेता. तो आयच्या दिसा ह्या 3 वस्तूंचेर आमी नदर घालुया. देवान म्हाका आपयल्या, God has called each one of us. God knows us by a name. दुसरी वस्त कमिटेड जावया आमी देवाच्या राजा पासत. आनी तिसरी वस्त आमचें मिसांव देवान दिलां पळय तें ह्या संवसारांत पाडूंक वावरुया. हीच कृपा ह्या मिसाचे भेटेंत आमकां सोण एकल्याक मागुया अशें सांग. सगळीं उबी रावया. सत मानता देवाक, सर्त वेतार बाबाक, सरकार पेटमिशारो सराक, आंजील क्रिस्ता तशें एकल्यास्पताक आमच्या समयाक, तो पवित्र आत्म्यारी कर्ब समलो, आंकवार मरितां सरमलो, पोंसपता काल ताणें कोस असले, ताका कुर्सा सोडलो, तेमेलो अंतकाल किपिलो, तमेल्या मदें वेलो, तिसरे 6 मिल्यांतलो शिवून जालो, सरकार सोडलो, सर्प वेता ते पाच्या उसव्याक बसला, थंय त्या मेल्यांची म्हूण सुवे करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुवेक, भक्तांचें एकतार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जेवणपण, सासणांचें जिवीत. आमीन. बाबार्थान बरवाशें बर आमच्या कोर्स आनी मागणी बाबा मुखार आतां बाबार्था दवरया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपलें देवीक मुणयारपण चलयतना जेजू भाशेन पोजेची सेवा करूंक आनी बरें मार्गदर्शन दिवंक तांकां देवाची कृपा मागुया. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी पोरजेचे कोस्ट पळोवंक आनी तांचे प्रस्न आयकून आनी समजून घेवन तांच्या जिवितांत बरेपण हाडूंक वावरूंक तांकां पवित्र आत्म्याची जाणवाय मागुया. मोळणेच्या वावरांत
जेजू आमकां वावराडी जावंक आपयता तेन्ना आमी फाटीं सोरोना जावंक पूण जेजूचो उलो आयकून ह्या वावराक कांद मारूंक आमकां देवाची कृपा मागुया. पोजेचे चुचुरे करून जायती भाव भयणी बरेपण हाडूंक वावुरतात. तांकां वेगवेगळे तरेच्यो आडकोल्यो येतात. ह्यो सगल्यो आडकोल्यो पयस जावंक आनी जो बरो वावर करतात तो फुडें व्हरूंक तांकां बोल आनी कृपा देवा लागीं मागुया. आयजसान आमी दोतोनीचे वरोस सुरू करता. सगळ्या दोतोनीच्या भुरग्यां खातीर मागुया. तांकां दोतोन शिकयतल्या कॅतेकिस्तां खातीर मागुया. गोंयच्या दर एक संस्थेचे देवाचो आशिर्वाद मागुया. आमचे काजदारी जिवीत जावं आंकवारपणाच्या जिविताचेरूय देवाचो आशिर्वाद मागुया. ह्या चिखलेशा गांवांत जायती आपोवणी पाद्रीपणाक माद्रीपणाक मोठपा जिविताक भुरग्यां मदलीं तरणाट्यां मदलीं मेळूंक मागुया. बाबा तूं आमचो मोग करताय. ह्याच मोगान तुवें आमकां जोण एकल्याक नांवान आपयल्यान तुजें रास परगटूंक राजा पासत आमचो कमिटमेंट दिवपाक आमची जबाबदारी पाळूंक हो आयतार साद्या काळांतलो 11वो आयतार. ह्या आयतारा जे आमी तूं आमचे लागीं मागता तें जिवितान करूंक ह्या म्हज्या बाबणाचेर ह्या दोतोनीच्या भुरग्यांचेर कॅतेकिस्तांचेर हे चिखलेचे पवित्र सभेचेर तो सुबां आशिर्वाद घाल. हें मागता मारयेचे वरणीन क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. Redone गीत गावला C23 पेज नंबर 3 C23. Otzma dunia bordana
म्हज्या बाबनो अपुरबायच्या भुरग्यांनो हे आमचें बलिदान सत्प्रदा देवा बाग मानता असलें सा म्हूण मागात. सर्वेस्परा देवा ह्या देण्या वरवीं तूं मनशा कुळाक जेवण दिताय आनी संस्कारा वरवीं नवो जीव दिताय. तांच्या आदारान कुडीच्या आनी काळसा मनाच्या पोरसांक कांयच उणें जायना जावं म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पो तुमची सवय आसो. तुमची काळसां उबारात. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बाबा सर्पवेदारा आनी सासनाच्या देवा क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सोर काडी आनी सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या सोलमान दिलो आमकां ताणें सोल नवो जिवीत नवें आपल्या कोस्ता मोन्ना वरवीं सोडली आमकां पातकांतलीं. आपल्या पुनोशवपणान शिकलें आम्हा समेस्तांक जिवीत सासनाचें. आपल्या बापाची सोर प्रवेशा वरवीं उगडलीं आमकां दारां सर्गीचीं. देखून सोर देवता आनी सांतां भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेची किर्तन आमी निरंतरी गायता. सर्वेस्परा कोरोस तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणांची सोर. देखून दवा परी तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही दानां पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमेर क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. कोस्ट मरण सोसूंक आप कुशेन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणेन उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिलो म्हणून. हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही मोशी कूड तुमचे पासत समोर पोची. तेच पडी जेवणातच ताणें कास घेतली. तुका दिन वासून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून. तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कास. नव्या आनी सासणीक कोराचें हें रोगत पातकाचें बोगसलें मेळशाक तुमचे पासत आनी साबारां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबा टसकूट सोम्या तुझे मरण आमी समोर आनी तूं परत येवसर तुझे पुनर्जीवन देखून सर्वेस्परा सगळ्या जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविता सोडो आनी सोडणेची काल्स भेटयता.
तुजे मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. क्रिस्ताची कुडींत आनी रोगतान वांटो घेतल्याक आमकां पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी काल्तिकायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारली जे पवित्र सभेचो उगडास कर. अशें लियो आमच्या बागेन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोणी बापा, थंय सिमियांव आदारी गोणी बापा आनी सगळ्या संस्कारांनी घेतल्या बरोबर तिका प्रिती मोगांत सुपूर्ण कर. तशेंच पुनर्जन्माच्या बोरबाशान उतरून गेल्यान त्या सगळ्या आमच्या भाव भयणीचो उगडास कर आनी जे काकुतीन ओतल्ल्या समेस्तांक तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची ह्या पवित्र मिसळ बिडीन वांटो घेतल्यांची, ह्या चिखलेच्या गांवांची येतल्या ल्हान सुपुल्या बाळांची, भुरग्यांची, तरणाट्यांची, पिडेस्तांची, शापाय शामांची, वावरा खातीर परदेसांत घालपाक येवपाक बोटी राहात, गोंया भायर आहात, ज्या कडेन भुरगें बाळना, जे बेबदीकाय आहा, ज्या घरांत त्रीण आहा, काजळेन प्रश्न आसा, वावदूय येस ना, नवें घर बांदतात, गेल्या हस्तकाळ झाल्यात, ह्या हस्तकाळ जावचे आहात. ह्या गांवच्या एक एक गरब्याचेर, एक एक समुदायाचेर ह्या पवित्र सभेचो आशिर्वाद मागता दुनिया. ह्या गांवांत जायते आपोणी पाद्रीपणाक, माद्रीपणाक, मोठवा शिविताक आपोणी फावो कर. ह्या वर्सा फावो तो पावस आमकां दी. आमच्या शेतां बाटांक बरी पीक आमकां दी. दर्यान जायती मासली आमकां दी. आमचे उदार पसोन ह्या वर्सा बरे भाशेन जावंक मागता. ह्या गांवचेरचो आशिर्वाद मागता. आमी दया करूं मागता. आंकवार मध्ये देवाची मागीर सांगा ती तिजो पोती बागेन से तिजो पोती बागे दौडता आनी सोड काळांत कमावल्यान त्या सगळ्या सांतां भक्तां बरोबर बागेन सेवास, पाद्र पियो, मादीस बागेन मिगेल, काब्रियर, राफायल, बाळका जिंतेरेस, मातेरेसा बागेन आतून बागेन अल्फोन्सा, बागेन फ्रांसीस शावेर आमचो आस्कारी, बागेन इस्तेव म्हजो आस्कारी, बागेन जॉन मारी बियानी बरोबर सासण जिवितांत आमकां वांटो दी. आनी ताच्या सांगात तुका वाखाणूक आनी मोहीम मागावंक आमकां फावो कर. जे क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताचे सांगाता आनी ताचे ताय पवित्र आत्मेच्या एकवटान देवा सोर पवितार बापा सोरमान आनी मोहिमा तुका सासनाच्या सासनाक. देवाच्या राशा पासत देव आमकां आपोवणी दिता आनी आयज आमी नियाळ्ळा दर एका आपोवण्यान पयली सी कॉल. देव म्हाका नांवान आपयता. दुसरी आमी नियाळ्ळा आमचो कमिटमेंट आनी हो कमिटमेंट कित्याक बसत कमिशन टू बिल्ड हीज किंगडम. तर जें शिकलें मागणें म्हणटा आसतना जोणेकल्याच्या आपोवण्यांतल्यान देवाचें राज बांदून घेवंक हीच कृपा मागून हें मागणें जें शिकलां तें बापाक करुया. आमच्या बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज यो, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो किरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची इस्कल्यांक बक्षता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळी पदनाका वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दयाकरी जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडणारी क्रिस्ताच्या येण्याक बोरवाशरा उतरेकतल्यांक आमकां जुदार काकुतीन सोर पातकांतली सुतय आनी सोर आकातांतली वाटाय. सुमेज क्रिस्ता धर्मता म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां येता. आमच्या पातकांची न्हय पूणचे पवित्र सुवेच्या बावटी घाल आनी जे कशे प्रमाणे तिका शांत दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुमची येताय राजवत चलयताय सासनाच्या सासनाक. सुमेची शांती तांकां तुमचे सोबे आसूं. जी शांती आसतना एकामेकाक वांटुया. देवाचे शिले सुमेर क्रिस्ता जिव्या देवाच्या पुता बाबाचे कशें पण प्रयत्न सो कारण मोरनवी संवसाराक तुवें जिवी दिलें
हेजे पवित्र आनी सगल्या म्हज्या खोटेपणांतलो आनी सोर वायटांतलो म्हाका निवार असल्यो आत्म्या पाडूंक म्हाका आदार दी आनी सो शिलो वेगळो सरूंक केन्नाच निर्मूल नाका. पीक तर खूब वाडी थोडे देखून पिकाच्या दुयें लागीं आपली नोवणी मोवणीक वाड धाडून मागात. होस्तो जिवो जेसू आमकां जोणेकल्याक आपण दिता उलो करता आमचो कमिटमेंट दिवंक आनी देवाच्या राजा पासत जियोंक बाबा जेजूक आमी शेवता हांव तेन्ना सगळीं सुभागी. आत्मीक कुमयाव खातीर मागणें मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. हे घडयेक तुका हांव संस्कारान घेवन शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता आनी आख्खीच तुका एकवडटा. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं म्हाका दिवं नाका. आमेन. Body
क्रिस्ताच्या आत्म्या म्हाका पवित्र कर. क्रिस्ताचे कुडी म्हजें तारून कर. क्रिस्ताच्या रोगताक म्हाका दादोस कर. नानोय म्हाका उपकार कलवाराच्या पवित्र कोश्टानो म्हाका गोड करा. तूं बऱ्या जेजू जितान म्हाका आय. तुज्या काळांनी तूं म्हाका लिपोय. वेगळो हांव सोडून खंय जीव नाका. वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाटाय. मरणाच्या वेळार तूं म्हाका आपोय. तुजे सरशी येवंक तूं म्हाका फरमाय. मोगतां सांगाती तुका पाकणच्या. उबी रावया, प्रार्थुया. सर्वेस्परा, जशें आमी घेतलां तें पवित्र जेवण जे सगळे भावार्थ्यांचो एकवोट गुणायता, तशेंच जे पवित्र सभेंत एकवोट घडोवन हाडूं. क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं मातशें बसुया. गेल्या आयतारा कलेक्शन जालां 34,920 $30,04,920 रुपया. बागून फ्रांसीस शावेराचे मजतीन तुमच्या कुटुंबाचे देवाचो आशिर्वाद मागता. येता तो आयतार साद्या काळांतलो 12वो आयतार. 2 मिसां. पयले मीस सकाळीं 6:45 वाजता मांडावळ करूंक माउंट कार्मेल समुदाय देवस्वा पिकेन. दुसरे मीस 8:30 वाजता मांडावळ करूंक पॅरिश यूथ. पवित्र संस्काराची बसवण बुधवारा दिसा सकाळच्या 6:30 वाजता. शुक्रारा दिसा सकाळच्या 6:30 वाजता जातली. आयताराचें ऑब्लिगेशन मीस सोनवारा इगोर्चें सांजेच्या 6 वाजता. येता त्या आयतारा 21 दाबोलीं सांताक्रूज कॉपेलान सकाळच्या 7 वाजता मीस जातलें. आयजतावन बावडो आमी दोतोन सुरू करता. बापायनो तुमच्या भुरग्यांक दोतोनीक धाडूंक मागता. ऑल्टर सर्वस हांकां सोमात येता त्या सोनवारा तावन ऑल्टर सर्वस मिटींग जातली. सुरू करता आमी 20 येतार सोनवारा दिसा 5 वाजता. ह्याय सोमातीक भुरग्यांक धाडूंक आमची मागणी. पॅरिश युथाची सोमात जातली येता त्या आयतारा 8:30 वाजता मीस जाल्या उपरांत सगळ्या तरणाट्यांक उलो करता ह्या सोमातीन वांटो घेवंक. SFX बॉयज शिकालीं आनी SFX शिकालीं पॅरिश यूथ मांडावळ करूंक एक टोर्नामेंट, फर्स्ट गोवा ऑल गोवा इंटर पॅरिश यूथ फुटबॉल टोर्नामेंट आनी टाय ब्रेकर चेड्यांक आनी चेडवांक करतात. हांगासर वावरून गेल्लो फादर बॉल मॅक्स हाच्या मानाक ताकाय देवाचें रास फावो जावंक आनी हो टोर्नामेंट ह्या तरणाट्यांनी घडोवन हाडला. ताकाय जायतो आदार मेळूंक म्हजी मागणी. स्पेशल मासीस आसा 17 वेनिसडे 7 वरांचेर जॉन पॉल फेर्नांडीस दुसऱ्या वर्साचो मरणाचो उगडास. 20 तारखेर सोनवारा दिसा 7 वाजता बेर्नार्डो रिबेलो म्हयन्याचो उगडास. 20 तारखेर सोनवारा दिसा 7 वाजता आंतोनियो गामा दुसऱ्या वर्साचो मरणाचो उगडास. 20 तारखेर सोनवारा 7 वाजता फिलोमिना मास्कारेन्यास तिसऱ्या वर्साचो मरणाचो उगडास. समुदाय मिटींग आहा
आयज मारिया इमाकुलादा समुदाय रेजिना मुंदी एंथनी गोम्स हाच्या घरांत 6 वाजता आयज सेंट ट्रिसा ऑफ कलकत्ता देवस्वाकरांत रिता कारवालो हिच्या घरांत 6 वाजता इगोचे एक डोनेशन दिलां कॉन्ट्रिब्युशन दिलां एक बरो देखणारान 3,760 रुपया दिल्यात कालचा कॉलेक्ट जावन 3 वाजता आनी देवाचो उपोट आशिर्वाद ह्या कुटुंबाचेर आनी तुमचेर मागता सगळीं आशिर्वाद घेवंक उबी रावया. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो सोड पवित्रात येव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर दोतोनीच्या भुरग्यांचेर कॅतेकिस्तांचेर दर एक पवित्र सेवेच्या ह्या संस्थेचेर आमच्या गांवचेर आनी तुमा समेस्तांचेर आशिर्वाद घालूं. देवाचें राज परकोटूंक जिताय गोवायकेंतल्यान देवाचें राज बांदून हाडूंक त्या शांतीन आनी मोगान धाडटा. शेवटा गीत गावया F13 पेज नंबर 91 F13. Voy a